बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो अध्याय 10 वाक्य 20 आणि 8 जॉन चॅप्टर 10 वर्स 28. हांव तांकां सस्नीक जिवीत दिता आनी ते केदींच नास जावचे नात. म्हज्या हातांतलें तांकां ओडून काडूंक कोणा वरवीं जावचें ना. सस्नीक जिविताची वाट दाखयलेल्या जेजूचें आराधन करूंक आनी ताची स्तुती गावंक आमी हांगासर आयल्या. ताच्या हातांत आमी शाबीत आसाव, म्हणल्यार बसोवन एक सरी जावन आमची जिणी जियोवंक गरजसो आदार मागच्याक. आमच्या सुमयाक आमचे मदें स्वागत करया गावन गीत. दैवी गायना बुकांत हांव गीत सांगो A10 पेज 25. स्वादीक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. पुण्या रूपार लिपोन रावला सक्रामेंता राखून आसा. उंड्या रूपार लिपोन रावला सक्रामेंता राखून आसा. स्वादीक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. जिनिये पयनार सांगा दिता, कष्टान वारां सांबाळ व्हरता. जिनिये पयनार सांगा दिता, कष्टान वारां सांबाळ व्हरता. स्वादीक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. अंकारांतूं दिवो जाताय, अज्ञान्यांक तूं जाणवाय दिता. अंकारांतूं दिवो जाताय, अज्ञान्यांक तूं जाणवाय दिता. स्वादीक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. पुत्रान तुझ्या मोत उजवाडायताय, मांसान तुझ्या घटाय दिताय. पुत्रान तुझ्या मोत उजवाडायताय, मांसान तुझ्या घटाय दिताय. स्वादीक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. स्वादीक जेजू नमन तुका,
दुर्लभ जेजू वंदन तुका हालेलुया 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 आराधन स्तुति मालनी महिमा तुझको यादी संचस में समा बसो तकामी अरगानी थाओ हरि एक रीति तो हम कमरे मलाई की दिलाई तुझो आधार दिलाई तुझो संगात हमका दिलाई हालेलुया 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 मेसरी सस्निक जिवीत जोडूंक हांवें कितें बरें करी जंय म्हणलें सवाल घेवन आयिल्ल्या व्यक्तीक आपणाचें आस्त बदीक सगळें धान दिवंक आपोवणें दिलेल्या मोगळा जेजू तुका हांव वर्गां दितां वंदिता आनी दिनवाशे काळजान तुजी स्तुती गाता म्हजे मारिफांत देवा बापान दिलेले ते उपादेश पाळोवंक त्या तरणाट्याक तुवें उलो दिता आसतना तो ते पाळनायला म्हणलें उतर उचारूंक शकलो पूण आपल्या जिवितांत संवसारी आस्त बदकाक वेंगल्लें तें जिवीत सांडूंक थंयसर मेळिल्लो तो संतोष तुझ्या संतोषाच्या की वर्तो म्हणलें ताणें लेखिल्लें मोगळ्या सुमिया ह्या संगतींत हांव न्हू सुटका लाभोवंक आनी ते सासणीक दायज सदांनीत आपल्या जिवितांत वर्तें दायज म्हणलें लेखूंक त्या तरणाट्याक तुवें अवकाश कर दिलोय मोगळ्या सुमिया तेच परी म्हज्या जिवितांत तुजे उपादेश पाळोवंक आनी जिणी म्हाका रचलेल्या देवा बापा थंय विश्वासीपणाची विधेयपणाची करूंक तुवें अवकाश दिल्याय उणेपणाचे आमी आसल्यार तुवें आमकां नेगार करूंक नाय बगार बापाच्या उदारपणांत आमकां तुवें एकठांयलाय त्या सर्गींच्या दायजाचे वारेसदार तुवें आमकां केलाय ह्या वर्त्या बेसांवा पसत तुका आमी अर्गां दिता हांव सुमिया हरी एक रितीन तुजो मोग आमच्या काळजांत अनुभव करूंक दिसान दीस फावो करता आसतना आमची जिणी त्या प्रमाणे बांदून हाडूंक तूं आमकां प्रेरीत करताय तुजी कृपा आशिर्वाद आमचेर वताय तुज्या सांगातपणान आमची जिणी वर्ती करूंक तूं अवकाश दिताय न्यायकर्त्याच्या पुस्तकांतले अध्याय 2 वाक्य 11 तावन 19 जड्जेस चॅप्टर 2 वर्सेस 11 to 19 आयचे पयले वाचप मोगाळ्या सुमिया आमकां इस्रायल परजेन देवा थंय दाखयलेले अविश्वासपण पिंत रायता सांगाताच सर्गी बापान तांकां दया दाखोवन हर एका अडचणेंतलें बचाव केलें तें वर्णिता परत आनी परत इस्रायल परजा विंचलेली परजा जावन आसल्यार आपल्या जिवितांत संवसारी संगतींक मेतेर जावन स्वार्थाचे चिंतपाक वळख जावन देवा बापा तावन पयस सरता आसतना तांच्या जिवितांत परत आनी परत देव बाप खाकुळट दाखोवची आमी थंयसर पळयता हर एका जिविताच्या मेटामेटांनी तांकां यशस्वी लाभतना अभिवृद्धी तांचें दार बडयतना सगळें आपल्या सक्तेन केल्लें म्हणलो स्वार्थी चिंतपाचो मनोभाव आनी स्वंत फायदोचो मनोभाव तांणी आटयलो देखून देवा बापाक थोड्या वेळार तांकां तांचे वयर राग आयलो सुमिया
तांच्या जिवितांत यशस्वी मेळ्ळी ना, जैत तांकां लाभलें ना. कित्याक थोड्या काळाक देवा बापान तांच्या जिवितांत तशें जावंक सोडलें. दुस्मानाच्या हातान तीं पडलीं, थंयसर सांपडलीं, कश्टालीं. खरी एक रितीन आपल्या जिवितांत देवा बापाचो सांगात कितें, आधार कितें नियाळूंक थंयसर तांकां अवकाश लाभलो. न्यायकर्त जे देवा बापा नेमलेले, तांकां सारकी दिशा दाखयता आसतना, मुखेलपण घेता आसतना, तांच्या जिवितांत कितें खरें आनी सताचें विश्वासीपणाचें कितें आसा तें पाळूंक आदेश दितना, उलो दितना ते सारक्या वाटेन समकोंक शकले. पूण न्यायकर्त नातरिल्ल्या वेळार, तांच्या जिवितांत मुखेली उदें नातरिल्ल्या वेळार आपल्याच स्वंत कुशेन, आपल्याच संतोषा खातीर देवा बापा तावन ते पयस सरले. सोमिया आज ही सर्व चिंतना इस्रायल परजेच्या जिवितांत घडिल्ली आमी नियाळटा आसतना आमच्या जिविताचेर दिश्ट भोंवडावंक, आमचें जिवीत नियाळोवंक ह्या आराधना वेळी तूं अवकाश कर दिताय. सोमिया कीर्तन 106 वाक्य 30 आनी 4 आनी 30 आनी 5, Psalm 106 verses 34 and 35. सर्वेस्परान तांकां फरमायलेले प्रमाणे तांणी राष्ट्रांचो नाश केलो ना. अनभवाट्यां कडेन तांणी लग्नाचो संबंध केलो आनी तांचें आचरण तीं शिकलीं. वय सोमिया खरी एक रितीन देवा बापा थंय विश्वासी जावन तांची जिणी जियोंक दिल्लें आपोवणें तांणी नेगार केलें. देवा बापा थंय विश्वासी रावच्या बदलाक देवा बापा तावन वाळसो तो मोग खाकोळत अनुभव करून सगळ्या अभिवृद्धीक कारण जाल्ल्या त्या रचनाराक वेंगून रावोंक प्रयत्न करच्या बदलाक दुसऱ्या समर्थींच्यो हेर देवांची पुजा करचे मारिफात दुसरी संस्कृती आपणावचे मारिफात तांच्या जिवितांत देवा बापा तावन तीं पयस सरलीं. कीर्तनगार हें भोव स्पश्ट रितीन वर्णीत आसतना तांच्या जिवितांत सदांनीत देवा बापाचो हात, देवा बापाचो सांगात कितलो आसलो ते आमी नियाळोवंक शकता. मोगळा सोमिया आज म्हजें जिवीत तुजें एक उदार देणें म्हूण वळखून घेवन ह्या संवसारांत हांव जियेत आसतना त्या तुज्या संवसारी मिसावा मुखांतर म्हज्या जिविताक जायती कृपा लाभल्या, जायतो आदार थंयसर लाभला म्हणलें वळखून घेवन जियोंक तूं म्हाका अवकाश कर दिता आसतना म्हज्या जिवितांत सबार पावटी उणेपण, अस्कतकाय, फातकाचें मेळेपण प्रभावित जाल्लें हांव पळोवंक शकता. सोमिया विविध रितींनी म्हज्या जिविताचेर आशिर्वाद घालून म्हजी जिणी तुवें नंदन केल्याय. सबार रितींनी म्हज्या स्वंत फायद्या विशीं चिंतून म्हाका गरज आसा तेन्ना मात्र तुजे सरशीन हांव आयलां. सोमिया सबार पावटी म्हज्या जिवितांत बळ सकत आसतना म्हज्यो सगळ्यो संगती, सगळी योजना करूंक शकता आसतना हांवें म्हज्या बळान केल्ली म्हणलें चिंता पाटोवन तृप्ती भोगल्या, संतोष अनुभव केला, धादोसकाय हांवें म्हज्या जिवितांत आठयल्या. सोमिया मुगळा सोमिया विविध कालेतीन भरलेल्या शिसांक आपयता आसतना सर्व रितींनी तुजें लागशिल्लें सांगातपण अनुभव करचो अवकाश तांकां दिलोय. हर एक रितीन तुजें संगीत चमकोनचो तो वरतो वेळ तांकां लाभलो तरी आपल्या जिवितांत तुजें पवित्रपण, तुज्या सांगातपणांतावन येवची भद्रती ते अनुभव करूंक शकले नात. मनशापणान भरोवन आपली जिणी साद्या चिंतपाची तांणी कर्ण घेतली. त्या खातीर तुजे लागशिल्ल्यान चमकल्लो पेद्रो सयत तुका नेगार करूंक पावलो. हर एक रितीन नेगार केल्ल्या त्या पेद्रोक
पयस पोळण दावुरल्या त्या शिसांक तुवें बक्षिलें, काकुळत दाखयली, तुजी कृपा सगळ्याच्या की वर्थी म्हणलें तुवें परगट केलें. मुगळा सुमिया, म्हज्या जिणये पयनार कश्ट येताना, म्हज्या कश्टांक परिहार मेळनासतना कश्ट जाताना, निराशी जावन हांव भावार्थी जिवितान कितें आसा म्हणलें सवाल घालता आसतना हांवें तुका निगार केला सुमिया, हांवें तुका तिरस्कार केला सुमिया. इस्रायल परिचय बरी सूख वळखून फाटीं परतून परत आनी परत तेंच म्हज्या व्हडपणाचें, म्हज्याच तालेंताची बडाय उलोवच्यांत मात्र हांवें म्हजी जिणी करशिल्या. आज परत ह्या रादान करता आसतना म्हजी जिणी हांव तुका समर्पितां सुमिया. हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत तुजो आदार पाठोवन म्हजी जिणी तूं नंदन कर. ह्या वक्तां तुज्या काळजांत हांव वाळुल्ल्या दैवीक काकुळटींत हांव म्हज्या जिवितांत बोगसणें म्हाका दी, बरेपण म्हाका दी. तुजी सांगातपणाची जिणी म्हजी जिणी वर्थी करता म्हणलें चिंता पाठोवन जियोवची कृपा म्हाका दी. जशें एक भुरगें खंयच्याचीच परवा करिनासतना आवय बापूय थंय भद्रती सोदता, तशें तुजे थंय म्हजी भद्रती सोदूंक, तुजे थंय सदांच म्हज्या जिविताची अभिवृद्धी आसा. म्हज्या जिविताक प्रेरण लाभता, भावार्थी जिणी उत्तेजीत जाता. जळत्या दिवटे बरी म्हजी जिणी संवसारांत परजळोवंक साध्य जाता म्हणलें चिंता पाठोवन आयच्या दिसाचें जिवीत भावार्थान तुजेर पातयेवन तुजो आधार घेवन जियोंक तूं म्हाका कृपा दी. कीर्तन 106 वाक्य 40 आनी 5, Psalm 106 verse 45. तांचे खातीर आपल्या कराराचो ताणें उगडास केलो, आपल्या अपरिमीत आनी विश्वासी मोगाक लागून ताणें दया दाखयली. तांकां बंदी केल्ल्यांची कणवळाय ताणें तांकां मेळाशी केली. वय सुमिया, अडचणेंत सांपडलेल्या इस्रायल परजेक तुवें सुटका दिली, बरेपण दिलें, निरंतरी काकुळत लाभयली. ती काकुळत, ती दया आज म्हज्या जिवितांत पाठय. म्हज्या जिवितांत तुजो मोग अनुभव करून ही म्हजी जिणी भावार्थान जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. मुगाळ भावनो आनी भयणीनो, जायत्या रितीन अस्कत आमी आसल्यार इस्रायल परजे बरी देवातावन पयस सरल्यार ताणें आमकां ताच्या काकुळटीन रावन धरला, ताचो मोग आमच्या काळजांनी पाठयला. ताच्या संगतपणान आमची जिणी ताणें वर्ती केल्या. तर ह्या वक्ता आमच्या जिविताचें समर्पण करया. आमची जिणी सुमयाच्या मेटांनी समकल्ली जावन बदलूंच्याक ताचो आदार मागया. आनी गावया गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको F4 पेज 153. तुजी कृपा, तुजी काकुळट, तुजी दया माया सुमिया. तुझी कृपा, तुझी काकू, तुझी दया माया सुमिया. तुझी कृपा वर्ती सुमिया, तुझी काकूत वर्ती सुमिया. तुझी दया माया दनिया. तुझी कृपा, तुझी काकू, तुझी दया माया सुमिया. तुझी कृपा वर्ती सुमिया. तुझी काकुळट वर्ती सुमिया. तुझी दया माया दनिया.
केलेल्या पेद्रूक तुवें बक्षिले तुझ्या काकुती दस्ते काळिस्ताचे उमाळले तुका नेगार केलेल्या पेद्रूक तुवें बक्षिले तुझ्या काकुती दस्ते काळिस्ताचे उमाळले सुख आपली वळखून गळगळ्यान रडोन जिवीत तुका समर्पिले सुख आपली वळखून गळगळ्यान रडोन जिवीत तुका समर्पिले तुझी कृपा तुझी काकू तुझी दया माया सोमिया तुझी कृपा वर्ती सोमिया तुझी काकूत वर्ती सोमिया तुझी दया माया दनिया विकृत केलेल्या जुदासाचे पाय तुवें धुले पराधीन करता जनासो जेवणाक ताका बसयले तुका विकृत केलेल्या जुदासाचे पाय तुवें धुले पराधीन करता जनासो जेवणाक ताका बसयले काकुती दाखोवन दया ती दाखोवन वाक्याक म्हाका बर तुजे कृपे काकुती दाखोवन दया ती दाखोवन वाक्याक म्हाका बर तुजे कृपे तुझी कृपा तुझी काकूळ तुझी दया माया सोमिया तुझी कृपा वर्ती सोमिया तुझी काकूळ वर्ती सोमिया तुझी दया माया दनिया तुझी कृपा वर्ती सोमिया तुझी काकूत वर्ती सोमिया तुझी दया माया दनिया आमच्यो गरजो आनी ते सवा सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया जल्मा दिसा बाबतीन देवाक आजरगां दितात सेकंड बर्थडे नॉलान जोनाथन रेबेल्लो फर्स्ट बर्थडे आरवी जूड मतायस बेंगलोर 60th बर्थडे शारोन मारिया कार्डोजा जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता हेलेन फर्नांडीस 25th बर्थडे एश्लिन फर्नांडीस जुलियाना लसरादो वामंजूर हिच्या जल्मा दिसा बाबतीन ताची इश्ट देवाक आजरगां दितात बऱ्या भलायके पसोत आनी देवान दिल्ल्या जिविता पसोत ताका अर्गां दिता शारोन कार्डोजा तशेंच काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाक अर्गां दितात चार्ल्स आनी मेरी वेगस 23rd वेडिंग एनिवर्सरी डेनिस रुबिना रॉड्रिगस जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पसोत देवाक अर्गां दिता जुलियाना लसरादो तशेंच नॉलान जोनाथन रेबेल्लोचे वर्तें देणे कुटुंबांत लाभलेल्या पसो देवाक अर्गां दिता नितीश आनी ज्योती रेबेल्लो देवाक अर्गां दिता कार्मेन फुर्टाडो मुल्की देवाक अर्गां दिता प्रकाश आनी सविता कॉर्डा शिरवा
सर्व आशीर्वादां पासो देवाकर दिता रोशनी डिसोजा, देवाकर दिता सिल्विया टेल्लिस, देवाकर दिता इवी मेंडोन्सा, देवाकर दिता स्टेल्ला मरिया मेंडोन्सा बारकोर. जिवितान देवाचो आदार गरजेचो म्हणलें वळखून घेवन आपल्यो गरजो साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता. बऱ्या भलायके पासत पेनी डिसोजा दुबय तावन पयन बऱ्या रितीन जावचे पासत निशीत आनी कुटुंब, पयन बऱ्या रितीन जावचे पासत आश्विन आनी कुटुंब, तशेंच बऱ्या भलायके पासत ॲशेर सामवेल, बऱ्या भलायके पासत रोजलिन डिसिल्वा दुबय. जिवीत ह्या संवसारान संभ्रमून ससनीक दायज सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागताव. सोल ऑफ माउरीस मास्करेनस बेंदोर, सोल ऑफ लिली मथायस, सोल ऑफ विल्फ्रेड फेर्नांडीस फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी मडिकेरी, soul of Agnes Pinto, soul of Richard D'Souza 25th death anniversary Suratkal, soul of Paul Pinto Kellerai first death anniversary Teresa de Mello Munkur, soul of Jawahar Nazret, soul of JB Saldana Christine Saldana Kanajar Karkala, soul of Sobin D'Souza and Raymond D'Souza Dubai, souls in purgatory by Celine Norona Dubai. Third death anniversary Mary D'Souza Pangla, soul of Jerome D'Souza Kinigoli, soul of Lucy Pereira, soul of Raymond Pereira. Departed souls of the family by Melvin Govias. First death anniversary Dennis D'Souza Agrar, soul of Victor Fernandez Santecate, soul of Lily Luis, soul of Lily Matthias. ह्या आमच्या भाव भयणींक ससनाचो विशय मागता आसतना जिवीत ह्या संवसारान मंदरून व्हरचें आमकां आयच्या दिसा देवाचो आदार गरजेचो. त्या खातीर दिंबी मोडया साक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद आमचेर मागून घेवया. म्हजें नांव अल्बर्ट टेलिस. हांवें रावचें बॉम्बे, पण म्हजो गांव हांगा बेलतांगडी सर म्हजें घर आसा. हांव हांगा प्रत्येक तरेन ह्या रेत्रीक सेंटराक आयलो कित्याक म्हळ्यार म्हाका गेले त्या वर्सा हार्ट प्रॉब्लेम जालें, स्टँट घालें. आतां ह्या वर्सा मेच्या 14 तारखेर म्हजें ब्रेन स्ट्रोक जालो म्हाका आनी म्हजें मेजर ऑपरेशन जालें. पूण देवान म्हाका त्या पिडेंतलें राखलें, पूण म्हजे पांय थरार पडनासले, चलतना चलोवंक जायनासलें. आमी बॉम्बे तावन फ्लायटार आयल्या, थंय तावन व्हीलचॅराचेर म्हाका एअरपोर्टान तावन भायर हाडलो. थंय तावन कशेंय आमी हांगा पावले हाचेर काराचेर. पूण पयले दिसा हांवें रेतीड आयकली पूण तिके बरें लागलें. दुसऱ्या दिसा आयकली आनीकय बरें जालें. आनी आतां म्हजी थोडी दूख आपूण म्हजे पांय परफेक्ट जावना जाल्यार 90% म्हाका चलोवंक जाता आतां. पूण तकलेची दूख मात आसा, आनीक आसा ती उणी जातली, पूण चलोवंक जाता. देवाक अर्गां. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव कार्मेन मेनेजीस. हांव 3 वर्सां जावन मायलोमा बोन कॅन्सरान कश्टली आनी हांव तेन्ना हांव हांगाचे त्या दिसतावन हांगाचे मागणें आराधनापूर आयकूंक सुरू केल्लें. आनी त्या दिसतावन हांवें चिंतलें हांव बरी जावन हांगा येतली, हांगा रेतीर आयकून फाटी वयतली म्हूण. पूण म्हाका देवान फावो केलें. हांव हांगा येवन बऱ्या तरान पावली. एकलींच मुंबय तावन हांव हांगा येयली आनी हांव हांगा बऱ्या तरान म्हाका चड आनी चड म्हाका 20 मिनटां अशें बसूंक जातालें घरा आसतना. ताच्या उपरांत म्हाका न्हिदोंक पडटालें. हांव हांगा येवन सकाळीं स्वतावन संजेर सगळें आखेर जाता म्हणसर हांव हांगा बसली आनी सगळें आयकलें. सगळें म्हाका ते
झिजून त्या इन्स्पिरेशनान म्हाका तें सगळें फाव केलें आनी सगळें आयकलें. आनी म्हाका पयलें जावन एक म्हाका वाता एसिडिटीची पिडा आसली, तातूंत म्हाका कश्ट मस्त भोगतालें. आनी आतां म्हाका पदारान वडल हें केल्या हात दवरून मागल्या उपरांत तक्षण म्हाका कितें हिलींग जाल्लें बरें जालें. आनी म्हाका सगळें गोमटेन तावन दूख सकयल येवन आयली, सकयल येयली. आनी आतां म्हाका अशें बरें पांय म्हजे सगळो दीस मूं येताले, म्हाका उबें रावंक जायनाटलें. आतां म्हाका पोर रावन अशें उबें रावतना आनी म्हाका बरें लागता, हांव बरी आसा. देवाक अर्गां Praise the Lord. Hallelujah. म्हजें नांव जसिंता डिसोजा. हांव बिश्रोडतान येयल्या आनी म्हाका मस्त देवान बरेंपण केलां. म्हाका गॅस्ट्रिकाचे प्रॉब्लेम आसले विचार पयलें, तातूंत देवान म्हाका मस्त बरेंपण दिलां. आनी म्हजो भाव हांगाच आसा, मस्त पटी आमकां सांगतालो येजे म्हणून, पूण हे पटी म्हाका देवान फोव केल्लें. आनी हर एका बरेंपणाक देवान आमकां मस्त तरान उपकार आमकां दिल्यात. देखून हांव काळजांत हांव देवाक अर्गां दितां, जायतें बरेंपण आमकां दिल्यात. देवाक अर्गां दितां, काळजांत हांव उपकार. Praise the Lord. हांव लिली रोड्रिगास पुतूर तावन आयल्या मारेल पिरगजेची. म्हाका मस्त बेजार आयली, मोतींत समाधान जातलें आनी मस्त तराचे बेजारान मस्त कांगाल जाल्ली. हांव हांगा येवंक म्हाका मस्त आशा आसली. हांव सदांच दिसी टीव्हीर पळोवन आसलें, मागणें आयकून आसलें, तशें म्हाका हांगा येवंक मस्त आशा आसली. म्हाका म्हळ्यार एका फंक्शनाक आयिल्ली हांव, थंय तावन एका भयणीन म्हाका तूं येताय गी म्हूण विचारलें. तशें हांव येता सांगल्या उपरांत म्हाका बारीक खुशी जाली. तशें 3 दिसांची रेतीर केली. म्हाका मस्त म्हज्या मोतीक उजवाड आयलो, समाधान आयलें. देवाक हांव अर्गां दितां, काळजांत हांव देवाक अर्गां दितां. हांव सकले स्फूर्तान आयल्या, जे मांड्याशी दूख पेंटाशी दूख पुरगूण जाल्या. म्हाका इतले पाव केल्ल्या जेजूक काळजांत बरी भरता. Praise the Lord. Hallelujah. म्हजें नांव ट्रिजा डिसोजा. हांव बंबई रावताली. आतां 5 वर्सां जावन हांव बेंगळूर रावतां. पूण 4 जानेवारीच्या 2 तारखेर सकाळी सांजेर आमी 1 तारखेर मिसा वचून आयल्या, 2 तारखेर. आनी सांजेर मिसान थावन येवन बिल्डिंगाच्या भितर हांव गेटी कडेन देवली. म्हजो पूत गाडी पार्क करून गेलो, तो येवना म्हूण सांगून हांव सकयल पळोवंक येताना निसरून 7 फूट सकयल पडली सांजेच्या 7 वरार. पूण आनी थंयसर जनरेटर आहले आनी व्हडल्यो खांची आहल्यो. म्हजो 2 भाग जाले, नाल्ल कसो फुटता तसो मांडो. पूण मागीर म्हाका गोत्तू ना. पूण म्हज्या पुतान हांगा विनती बरोवंक मागोवंक सांगलें. डॉक्टरान सांगलें ऑपरेशन करून कांय फायदो ना, ते वाचना. आदले दिसा 7 वरार पडली, सकाळीं ऑपरेशन करता म्हणलें करूं ना. दुसऱ्या दिसा 12 वरांचेर म्हजो पूत झगडलो, वाचून दी ना वचून दी, आमचे पयशे गेल्यार म्हजी आवय म्हाका जाय म्हणून. 12 वरार ताणें ऑपरेशन केलें. पूण हांव मती नातल्या पदरापाक हाडून सगळे सक्रामेतांनी दिले, सगळें केलां खंय. पूण 12 वरांचेर ऑपरेशन कर. आज सगळ्यांच्या आंगाच्या मागण्यान आनी सगळ्यांनी म्हजे बसोन मागिल्ल्या उद्देशी आज तुमचे मुखार हांव जिवी आसा. आनी डॉक्टरान सांगलें वाचल्यार तें कोमंद आसतलें, तुवें घूत मूत काडचें म्हूण. 15 दिसांनी हांव घरा येवन सगळें रांदतां, सगळें म्हजें काम करतां. गोमट्याचें हाड मोडलें, पेंगटाचें Praise the Lord. Hallelujah. पेंगटाचें हाड मोडलें, गोमट्याचें हाड मोडलें. दोळ्यांच्या दिश्टीचे 3 दिसां मागीर दोळे उक्ते जाले. पूण देवान म्हाका येदे व्हडल्या अनवरांतल्या सगळ्यांच्या मागान रागोवन म्हजी काकळूत केल्ल्याक हांव हें देवाक अर्गां दितां. तशेंच ही रिट्रीट करूं म्हाका मस्त आशा आसली, पूण म्हाका कोणी सांगता नासलें. ताका लागून हांव म्हज्या भयणीच्या भुरग्याच्या फंक्शनाक आयिल्लें. थंयसर म्हाका एका भयणीन शांती म्हणल्यार तिणें आपोवन हाडलें आनी तिकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी हे भाग म्हाका फावो केल्ल्याक त्या देवाक हांव अर्थे लाभ. Praise the Lord. Hallelujah. गीत नंबर E51, E51. संतोष बरीत काळजा आणि मोगा बरीत एकवटा, भक्तीन आमी सर्या भितर देवाच्या मंदिरा. कैसर दोगवाते
मुझे नवी संगी मेळता थंयसर हांव आसां सदां तांचे मोदेगा जेजूचे हे उतर आमकां प्रेरण दितेले ताच्या नांवान आमी कितें मागता ते मेळटले. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तातय मोगाच्या भावना आणि भयणीनो, एक कुटुंब जावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या अवस्था सस्नीक जिवीत आमकां जेजू मरिफात देवान बसयलेलें वर्तें देणें आनी हें जोडच्याक सदांनीच आमची मोत आनी काळीज सोमयाचेर केंद्रीत जाल्लें जायसय म्हणलें आयच्या वाचपा मुखांत्र आमकां स्पश्ट जाता. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयतना सबार पावटी संवसारी संगतींक मेतेर जावन जियेल्ल्या जिणेंतलो अनुभोग आमी सदांच व्हरतो म्हणलें लेखलां. सबार पावटी देवाच्या कुशे प्रकार जियोवच्या बदलाक स्वंत कुशेचें जीवन आमकां सडीत दादोसकायचें म्हणलें लेखलां. आज तसल्या संगतींक देवातावन बोगसाणें मागया आनी हर एक रितीन देवा मुखार खालतें जावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमकांच आमी आयतीं करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगेवन सदांच सांगवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजो मोग करतेल्यांक दिसान आसलेली वर्ती देणी तुवें तयार केल्याय. सर्व वस्तूंनी आनी सर्व वस्तूं प्रास अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमचे काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी हे परी आमचे आशे वर्ती तुवें बसयलेली देणी आमकां फावो जावं. ह्या आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. न्यायकर्त्याच्या पुस्तकांतले वचप. इस्रायेलीतांनी बालाची सेवा करून सर्वेस्पराक वायट दिसता तें केलें. तांणी आपणाक इजिप्तांतली भायर काडल्या सर्वेस्पराक आपल्या पुर्वजाच्या देवाक सांडलो आनी ती हेर देवा फाटल्यान आपणा भोंवतणी वस्ती करून आसलेल्या लोकांच्या देवा फाटल्यान गेली. ती तांचे मुखार सरपडली आनी अशें तांणी सर्वेस्पराक राग हाडयलो. तांणी सर्वेस्पराक सांडून बालाची आनी आश्टारोतांची सेवा केली देखून सर्वेस्पराचो क्रोध इस्रायल परचे विरोध पेटलो. ताणें तांकां लुटकाराचे अधीन केली आनी तांणी तांकां लुटली. ताणें तांकां तांचे भोंवतणी आसलेल्या वैरीचे अधीन केली आनी आपल्या वैरी विरोध रावोंक तांच्यान जालें ना. हर एक पावटी ती झुजाक देंवली. तेन्ना सर्वेस्परान तांकां सत्राय दिल्ले प्रमाणे आनी सापूत घेवन सांगले प्रमाणे
सर्वेस्पराचो हात तांचे विरोध आसलो आनी तांकां जैत मेळ्ळें ना. अशें ती व्हड संकटान संपडली. पूण सर्वेस्परान न्यायकर्ताक नेमलें आनी तांणी तांकां लुटकाराच्या हातांतलीं सोडयलीं. तरी ती आपल्या न्यायकर्ताक विधेय जावन सरली नात. बगार हेर देवा फाटल्यान गेलीं आनी तांचे मुखार सरपडलीं. आपल्या पुर्वजांनी सर्वेस्पराच्या उपदेशाक विधेय जावन चलल्ले वाटेतां ती बेगीनच पयस सरलीं. तांणी तांची देख घेतली ना. पूण जेन्ना सर्वेस्परान तांचे मदें एक न्यायकर्ताक नेमलो तेन्ना तो न्यायकर्ता सवय आसतलो आनी तो न्यायकर्त जिवंत आससर इस्रायलितांक तांच्या दुस्मानाच्या हातांतली राखतलो. कित्याक तांच्या दुस्मानांनी तांकां कश्टिताना तांणी मारली बोब आयकून सर्वेस्पराक तांची विरमो दिसतली. पूण न्यायकर्त मरतस ती परस तशेंच करतली आनी आपल्या पुर्वजां प्राच चड कठीण जातली. ती हेरां देवा फाटल्यान वचून तांची सेवा करतली आनी तांचे मुखार सरपडटली. आपले कोटे साल समकण आनी पिसो आचार ती सांडिनातली. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुजे परजेसो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय मोग कर. तुज्या परजेसो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय मोग कर. सर्वेस्परान तांकां नाश करूंक फरमायलें त्या राष्ट्राचो तांणी नाश केलो ना. बदलाक तांचे मदें बरसून तांच्या जिणेची साल तांणी धरली. श्लोक. तुजे परजेसो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय मोग कर. तांच्या मुर्तींची पुजा करूंक ती लागली आनी ही तांकां एक पास जावंक पावली. आपल्या भुरग्यांक मरून तांणी बुता देवचारांक भेटोवन दिली. श्लोक. तुजे परजेसो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय मोग कर. असल्या कर्तवांनी ती भश्ट जाली, प्रद्वारी जाली तांच्या जिणेची साल. देखून सर्वेस्पर आपल्या लोकांचे रागान पेटलो. आपल्या दायजाचो ताका कांटाळो आयलो. श्लोक. तुजे परजेसो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय मोग कर. परतून परतून ताणें तांकां सोडयलीं पूण ती गर्वान विरोध रावलीं. तरी तांच्या कश्टा आरवारान तांणी बोब मारली तेन्ना तांचो ताळो आयकून ताणें दया केली. श्लोक. तुजे परजेसो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तर म्हजोय मोग कर. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. आपूण दुर्बळे म्हण जाणां आसात ती बगी कित्याक सर्गींचे राज करेंच तांचे. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांत मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेजू ल्हान भुरग्यांचेर हात दवरन फुडें गेलो. तशें म्हणटना एकलो जेजू सरशी येवन अशें सवाल करी लागलो. मेस्त्री, सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें बरें करी जाय? जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, बरें कितें म्हणून म्हजे लागीं कित्याक विचारताय? बरो म्हणलो एकलोच देव. पूण जिवितांत रिगोवंक तुका खुशी आसा जाल्यार उपादेश पाळ. ताणें विचारलें, खंयचे ते? ताका जेजून सांगलें, जिवेशी मारी नाका, प्रद्वार करी नाका, चोरी नाका, फोडसाक सांगी नाका, तुज्या आवय बापायक मान दी आनी तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्यासोय मोग कर. तो तरणाटो म्हणालो, हे सर उपादेश हांव पाळन आयलां आनी की चडीत कितें हांवें करी जाय? जेजून ताका जाप दिली, संपूर्ण जावंक तुका खुशी जाल्या वच आनी तुजें आसा तें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. सरकार तुका दिरवें आसतलें. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. हें आयकून तो तरणाटो कंथिश्ट जावन फाटीं गेलो कित्याक यथेश्ट आस्त बदीक ताका आसलेलें. सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, आमच्या दिसपट्ट्या चालत्या जिवितांत हर एक आमच्या योजनांक एक विशेष दिश्टावो आसता, ध्येय आसता, शेवट आसता. आनी तो शेवट वा दिश्टावो आमी
संपूर्ण रितीन आपणावच्याक ताका जाय अश्यो सगळ्यो संगती आमी मांडून हाडटा तेन्ना मात्र त्यो संगती बऱ्या रितीन समकल्यार तें योजन संपूर्णायेक पावता म्हणलें आमी अनुभव केला। ह्याच दिशेन आमची भावार्थी जिणे आयच्या दिसा आमी आयकलेल्या वाचपा मुखांत नियाळली तर आमच्या जिविताक भावार्थी जिविताक एक दिश्टावो आसा, एक शेवट आसा, तें जावन आसा सासणीक जिवीत। आनी तें सासणीक जिवीत जोडचें तें पयण आमच्या जिवितान देवाची खुशी करच्यांत आटापता, देवान दाखयलेली वाट समकोवच्यांत आटापता आनी देवाच्या नांवाक आमच्या जिविता मुखांत महिमा हाडच्यांत आटापता। देखून आयच्या पयल्या वाचपांत न्याय करत खरी एक रितीन इस्रायल परजेचें जिवीत देवान तांचे वयर दाखयलेली काकुळट आनी देवा थंय एकवटलेल्या वेळार तांची जिणी कशी उदरगतेची जाली, सर्व रितींनी बरेपण तांणी अनुभव केलें म्हणलें दर्शायत आसतना इस्रायल परजेचें जिवीत कशें परत आनी परत अस्कत जावन उणेपणाचें जावन देवातावन पयस सरलें, कश्टांचें जालें, अडचणींचें जालें, विविध रितींची इजात आनी भोगली, पूण परत देवा बापाच्या काकुळटीन तांणी तांचें जिवीत देवा थंय एकवटोवंक तांकां साध्य जालें। तशेंच आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें एकलो तरणाटो जेजू सरशीन येवन सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करी जाय म्हणलें तो विचारता। जेजू ताका उपादेश पाळूंक हेर सबार रुली रेगरो कितें आसात त्यो पाळूंक उलो दिता, त्यो सगळ्यो हांवें पाळल्यात म्हणलें तो उचारता। उपरांत जेजू म्हणटा संपूर्णता जोडूंक आनी संपूर्ण रितीन सासणीक जिवितांतय तुजें मोत काळीज केंद्रीत करी जाय जाल्यार तुजे कडेन आसा तें सगळें वीक। अर्दें कुरें तुजें जिवीत भावार्थांत, अर्दें संवसारी जिवितान मेतेर जावन जियेनाका। तुजो दोळो थोड्या वेळाक हांगासर गरज आसतना देवा थंय आसतलो, थोड्या वेळान संवसारी संगतींक तो वेंगतलो म्हणल्या मनोभावान आमी आमची जिणी जियेली जाल्यार आमी आमकां देवान दिल्लो शेवट आपणावंक शकचे ना। देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेश रितीन देवाची कृपा आनी आदार आमी मागया, देवाच्या हाती आमची जिणी समर्पिया, देवाची खुशी करच्यांत सदांच आमच्या जिणयेंत मेलफंक्त जिवीत आपणावया। आमेन। गीत नंबर C46 C46 दुर्बळी आमची जिणी तुवेंच दिलेली सर्देनी घेवन आयल्या कालतेपणी नितळ निर्मळ मनी जेजू आमच्या सोम्या संगी जमल्या तुझे लागी मानून घे ओपून घे किरकोळ आमची ही काणी। म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात। तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसुबेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मानून घे। प्रितीच्या बापा आमचें हें बलिदान मानून घे, तातूंत तुजें आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंध वाडत वेता। तुवें दिलां तें तुका भेटोवन आमी तुकाच भोगूंक निर्मी क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, आमची काळजां उबारुया, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया। सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदर आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो। तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केलें। ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा। प्रितुमेर तुका वाकणटा तारण मेळ्ळली तुजी परजा,
सरगार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषून आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायताव. Povit, povit, povit दरबार असो सर्वेस पोरतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या अपवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुखुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस मनशां पसोत हें वाडवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावटसो गुट परगटूया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमी सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्पराख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पुरजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर आमी मागतांव. अवकार मरये देवाचे माया सांगती भगवन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस परासर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोबरशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां आश्रय. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुझ्या मंदिराची म्हाका फावना तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर D61 D61. जेजू मोगा जेजू दया मुझे तय काशिता. स्वागत तुका काळजान मुझ्या आत्म्याक मुझ्या दिघाटा. तुकास म्हाका ओपून दिता आत्मी खान जाता. सोमी म्हणटा हांव तो जिवो उंडो सर्गार देवून आयिल्लो. हो उंडो खाता तो ससनाक जिवो आसतलो. प्रार्थुया. कणवळ्या बापा ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडताव. संवसारांत ताचो उपकार घेवन सर्गार ताची भागीदार आमी जावंक पावो. आमी कालतेपणी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया. महिमेक ताचे आमी गितां गावया. अर्गां दिव्या आमी सोम्या करसिया. महिमेक ताचे आमी गितां गावया. तासो विश्वासी मोग ससनाक तकता. आमकां पयलो सोमी आमकां सांबाळता. तासो विश्वासी मोग ससनाक तकता. आमकां पयलो सोमी आमकां सांबाळता. देखून अर्गां ताका ससना ससना उपकार ताचो बावुडया. देखून अर्गां ताका ससना ससना उपकार ताचो बावुडया. मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां. भगवान क्रिस्ताचे कृपेन निरंकार आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.